बापाच्या सारख्या सो माका रचला, भूताच्या रूपासो माका केला. बापाच्या सारख्या सो माका रचला, भूताच्या रूपासो माका केला. बापाच्या सारख्या सो माका रचला, भूताच्या रूपासो माका केला. बापाच्या सारख्या सो माका रचला, भूताच्या रूपासो माका केला. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचे एक वर्ष दान तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, संवसारान मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक कश्ट म्हणले आसात, कंत म्हणले आसा, पिडा म्हणले आसा, सलवणी म्हणले आसा, एक सरपण निरासपणूय आसा. आमी जीव आसता पर्यंत एका ना एका घडये या काळार वेळार तें खंडीत आसतलेंच. पूण ह्या कश्टांत असलेल्यांक, कंतींत असलेल्यांक, बेजारांत असलेल्यांक, निराश जाल्ल्यांक कळवळ आनी वळवळे कोणाक? कोण कळवळटा आनी कोण वळवळटा? कोण देवाच्या हातान पडोंक ना ती कळवळटली, ती वळवळटली, ती कश्टातली. आनी कश्ट आसवनी कोण समेच्या हातान पडल्यांत ना तांकां कळवळे ना तांकां वळवळे, ती निश्चिंत निर्भीत जावन शांती समाधानान ती आसतली. देखून आमी सोम्याच्या हातान पडल्या ओंगी ह्या संवसाराच्या मनशांच्या हातान पडल्या ओंगी म्हणल्यार आमकां समी विचारया. तुमी कळवळटात तर, वळवळटात तर, कंत आसात तर, बेजारे आसात तर, इरायरे आसात तर, निराश जाल्यात तर तुमी कोणाच्या हातान पडल्यात म्हणल्यार तुमकां तुमी विचारा. आनी खरेंच आमी सर्वेस्वाच्या हातान पडल्या तर तोच आमकां धैर्य दिता, बळ दिता, जीव दिता, जिवीत दिता, मात न्ही तोच आमकां रक्तांनी सांबाळटा. देखून ताच्या हातान पडोवंक आमी सुकल्या तर ताजे लागचें भोगसाने मागया. आमी ती कृपा जोडून ह्या कश्टांचेर आमी जैत जोडूंक ना, देखून हेरांक जेजूसाची आमची वाटूक ती जावना तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया. आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोत्तम देवा आदुखा भयणीनो मुजुन्या उसरून सांगता म्हणून चिंतू तोंडांत उसरून वायट दारून आनी बरोबर सोडून आमी ती पत्ता केल्या. ओम जापरात ओम जापरात ओम जबोड अपराध ह्या पासून सदा संवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना. सर्पदुदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पात खा भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पाव. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया येशू ख्रिस्ता
देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलूत तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र प्रसंगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गींच्या बहुमोगळा बापाक तुका कार्याकांनी जा देवा तुझ्या पत्र जेजू ते संपूर्ण तरान आमी वळखल्यान देखून आज तुवें आमकां तुज्या खोटान दवरलाय ती शांती समाधान तुवें आमकां झोन दिल्याय धैर्यबळ भलायकी तुवें आमकां तुज्या पुता थंय बसयल्याय देखून संपूर्ण तरान ह्या भावार्थान भरोशा पातयेन तांणी विश्वासपणान सदांच आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे दमदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप अवस्वर 6 वळेक 7 पर्यंत Acts chapter 6 verses 1 to 7 7 सेवकांचे नेमकपण त्या दिसांनी शिसांचो संको सडस वेतलो आसता ग्रीक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मदें मानभेद उठलो दिसपट्टे सेवेन आपल्या विद्वेची लक्षा करिनात म्हणून ग्रीक उलयतले जुदेव भाव गुणगुणूंक लागले देखून 12 जण दमदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें आमी देवाचे उतार परगट करचे काम कुशीन लोटोवन काणा जेवणाची कबार घेवची सामाने देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात असले सांगातच पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेले 7 जण वेंचून काडा हें काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतर परगट करच्या कामांत करसिता ही आलोचन सगळे जमतेक पसंत जाली आनी तांणी ह्या 7 जणांक वेंचून काडले भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफनाक फिलिपाक प्रोकोराक निकानोराक तिमोनाक पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंत्योकच्या निकलावंक हांकां तांणी दमदूता मुखार उबे केले दमदूतांनी पयले मागणे केले आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले देवाचे उतर आतां विस्तरत केले जेरुसलेमांत आसलेल्या शिसांचो संको वाडत आयलो आनी याजका मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो देवाचे उतर हे विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजूचे विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजूचे विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका विश्वास दवरू आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका कळवळचे न्हय कतकाडची न्हय पियेवचे न्हय केताय तुवें कळवळचे न्हय कतकाडचे न्हय पियेवचे न्हय केताय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान जिये विश्वास दवरू देवाचे विश्वास दवरू जेजूचे विश्वास
विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडी नाका विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो साडे नाका पेद्रूचें पयलें पद आवस्वर 2 ओळ 1 ta 10 1 Peter chapter 2 verses 1 to 10 जीव फातर आनी पवित्र राष्ट्र देखून खोटेपण दोगो कपटीपण मोसर निश्कोचार उलोवणें हें सगळें तुमी सांडा नवीन जल्मल्ल्या बाळकां बरी आपुट्ट आत्मीक दुदाक मात्र तुमी लालया अशें बाचेवेची जिणयेन तुमी वाडटल्यात निजायकी सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बगोवन जाणात तर ताका लागीं सरा तसो तो जिवंत फातर मनशांनी उपकार ना म्हणून खाण उडयलेलो पूण देवान मोलादीक म्हण विंचून काडलेलो देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया देवाक मानतात तसलीं आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्त मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय पवित्र पुस्तक म्हणटा पळया सियोनांत हांव दवरतां एक मुल्या फातर विंचून काडलेलो आनी मोलादीक ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना तुमकां सतमंतल्यांक तो निजायकी मोलादीक पूण सतमानिनात तांकां बांदतल्यांनी उपकार ना म्हणून काण उडयलेलो तसो मुल्याचो फातर जालो आदळटा तसलो फातर तो पडोवंक करता तसली शिळा तो अशें उतराक पाळो दिवन सतमानिनान ती ह्या फातराक आदलोवन पडटात हें तांकां देवाचेंच निर्मणें पूण तुमी विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गाजयचे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात आदी तुमी एक परजा न्हय आसल्यात पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात आदी तुमी काकुळट जोडोंक नातली पूण आतां तुमकां काकुळट मेळ्ळ्या देवाचें उतान हें देवाचे वरकार हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या जुआंवचो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 आनी वळ 1 ta 12 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 and verses 1 to 12 बापा शिवेची वाट जेजू तुम्ही कळवळचे न्हय देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगता हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात तोमास जवळ म्हणालो सोमिया तूं खंय वेताय तें आमी नेनाव तो थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापास अशी वचूंक जायना
तुम्ही म्हाका वळखातात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखातात, पण ह्या फुडां ताका तुम्ही वळखातात आनी ताका तुम्ही पळयला. तोळ पिलिपान ताजे लागीं म्हळें, सोमी आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, पिलिपा, इतलो काळ हांव तुमच्या सांगत आसो न्ही, हांव कोण म्हणून तुका समजना मू? जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हणून तुज्यान कशें म्हूण येत? हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा, हें तूं सत मानिनाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेस्तकीं हांव उलयना, बापूच म्हजे सवें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सत माना, न्ही जाल्यार हीं कामां पळोवन पूण सत माना. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करतां तीं कामां करतलो, तितलेंच न्ही ताच्याकी वर्ती कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशीं वेतां. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता, तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. कळवळे आनी वळवळे कोणाक? म्हज्या ल्हानपणारच आमच्या कुटुंबांत म्हज्या दोगा आखयंक हांवें पळयल्लें. केन्ना हांव एका आखयच्या घरा वेतालो, ती आखय केदाळे पिरंग जाताली, हांगा दुखता थंय दुखता, हांगा कुरजुता थंय कुरजुता, हांगा मुड्डिता थंय मुड्डिता. तिच्या तोंडार केदाळे खंत बेजाराय तिणें उलोवची उतरां तीस. पण आनी एका आखयच्या घरा हांव गेल्ल्या वेळार तिका कश्ट आसूं दी, पिडा आसूं दी, तकली पडापड आसूं दी, पडान दूख आसूं दी, तिच्या तोंडार हांसोच. केन्नाय तिणें पिरंगाल्लें ना, दुरसाल्लें ना, या रडिल्लें ना. आतां दोगांक तुमच्या मुखार हांवें दवरलें. तुमकां साबारांक कळीत आसा, आमी 12 वर्सां गोंयांत रितीत दिवंक येता आसतना 2008 इस्वेत हांव न्हू वय सरी सुमार 2020 म्हणसर आमी थंय रितीत दिवंक येताले. आनी आमची मंगळूरची एकली भयण तिच्या कुटुंबा सांगाता थंय गोंयांत वस्ती करना आसा, वावर करना आसा. आनी ती भयण हांगा आयल्या, रित्रेक आयल्या, आनी तुमी तिका वळखातात. आनी ती भयण रेश्मा सल्डाना म्हणली ती भयण कळनासतना थंयसर रित्रेक येतली. आनी कितें जालें तुमी जाणात, ती कोरोना पिडा आयिल्ल्या वेळार सगळ्यांनी तें वॅक्सिन कान घेवचें म्हणलें, खड्ड्या जालें वयमू, तिनूय बिरमोत कान गेले. एक इंजेक्शन कान गेल्या उपरांत तिजो सिरो म्हळ्यार काम करिना जाल्यो, पेंगटा सकयल तिका बोळ ना जालें, सारकें सोलोंक तिका जायना जालें, मेटां काडूंक सयत तिका कस जालें. आनी दुसऱ्या इंजेक्शना उपरांत ती संपूर्ण तरान तिच्या कुडीन कश्ट जाली. हांगाय साबारपडी ती रितीरेक आयल्या, वस्ते रितीने केल्या. तुमी तिच्या मुखा म्हळ्यार हांसो पळयल्यात, परजळ पळयला. ती रितीरेक येताना जाल्यार तो संतोष तिजे थंय आसलो, मातने हांगा तिका हें घडिल्या उपरांत ती तस्सोच परजळ, तस्सो संतोष तिच्या तोंडार हांवें पळयला. जीव दाखलो. इतले कश्ट आसो न्ही, ही भयण कित्याक संतोष भरीत आसा? कित्याक कळवळना, वळवळना, या कंती बेजारान ती जियेना. कारण कितें जाणान कितें तुमी आतां तुमकां एका वयर एक आतां तुमकां खारान कितें म्हणलें समजतलें. कोण कळवळटा आनी कोण वळवळटा म्हणलें तुमकां सारकें समजतलें. जेजूनच ताईच्या शुभ वर्तमानान तुका आनी म्हाका आमकां सांगलां, तुमी कळवळचे न्ही, तुम्ही कळवळची नाही, तुमी कळवळचे न्ही. केदाळ आमी कळवळना, देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी कळवळना, मुजेरी विश्वास दवरा. जेजूचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी कळवळना. 7 वर्सां पयलीं हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो.
ओ भाव मरणाच्या तनीर आसा आनी कशी वरता जेजू म्हाका आपोवन व्हर हांव राखोन आसा ताच्या तोंडार हांसो कितें परजळ कितें आनी तो कशें जेजूक केदाळ आपोवन व्हरता हांव येवं कशी व्हरता म्हणून हांसोन आसा तो आनी आतां पवित्र पुस्तकान येवन आसा आनी पवित्र पुस्तक तांणी दाखयला त्या विडियोन तुका हें कितें म्हणटा तें झूम इन करून दाखयला आनी त्या पवित्र पुस्तकांत पुरो इतल्यो अंडरलायन गी सगळ्या पुस्तकांत जागो आसल्या कडेन इतलें ताणें बरोवन घालां की बसोवन्यो सगळ्यो पवित्र पुस्तक खंय खाली जागो दिसा जेजूच्या मोगान तो इतलो भरला की तो राखोन आसा तेंच तुमी थोड्यांची मरणां पळयल्यार कसल्या स्थिती खातीर ती मेल्यान म्हळें तांची निर्जीव कूड पळयतानाच कळटा म्हाका एका भावान सांगलें आतांय म्हज्या वडासांत आसा ताजो बापूय रगत वांकून भोब मान मेलो खंय किंकराट मान मेलो खंय तुमकां आयकताना बेरान दिसता तशेंच हांवें जायत्यांक पळयलां शांतपणी दीनपणी ना आवाज परच्या परस जाल्लें घडीत आमची बाय हांगा आसा लुसीबाई तिजो पती बाब वालेरिया नाझरेत ताजें खाड काडन ताजें तोंड धुवन ताजे केस उगोवन ती ताका तूं न्हिदे विशव घे म्हणून ती कुजना गेल्या मात्र एक चपाती करून एक तांती बसोवन आपणाचो नश्ट करता म्हणून 5 मिनटांनी फाटी येता जाल्यार ताणें दोळे धांपल्यात आनी शांतपणी तो सर्गा गेला कित्याक असल्या मोरना ताका कळनासतना ह्या बाबा अलेक्सान आनी भयणी लिडियान तांच्या कारांत तांकां कितले फुडें हांगासर आपोवन हाडला चलोवंक जायना जाल्यार बसार सोडोंक जायना जाल्यार आनी थंय देंवोन हांगा येवंक ताका तितले त्रास जाल्यार ही आमची बाय आनी तो आमचो भाव व्हडलो भावान सांगलें न्ही गी तेव्हाचे उत्तराखंड सांगलें न्ही गी आमी खंय वचोंक संतोष पावाचे सरस्वतीच्या घरा वचोंक आमी संतोष पावाचे ताच्या सर रावोंक आमी संतोष पावाचे ताच्या पांयां बसोंक आमी संतोष पावाचे ताच्या आयकोंक आमी संतोष पावाचे आतां त्या भावाचें मरण मात न्ही हांवें पळयलां फाटल्या 31 वर्सांत हांव ह्या म्हज्या मागण्याच्या हातूंत ह्या मिसावांत कितलीं जाणां कळनासतना येतलीं तांचें मरण एकदम शांत समाधानाचें मरण जालां नांवां काड हांव सांगता जावं दी चुचुमाई जावं दी आमची शरणची आवय आमचे बाय लिना आमची सल्लीबाई जावं दी ताचो डॅडी जम्मा बाब जावं दी सुमार जाता शांतपणी सबार जाण आसात हांव म्हाका उडास येताना ताचो उडास काडटना कोणाक कांय त्रास दिनासतना समाधानेन ती अंतरल्यात वळवळ नासतना ती अंतरल्यात कसलेच कळवळ नासतना ती मरण पावल्यात पण तुम्ही तुमच्याच दोळ्यांनी तुमच्याच कुटुंबांनी जायत्यांक पळयलां वळवळचें पळयलां कळवळचें पळयलां कश्टांचें पळयलां बोब मारचें पळयल्या किंकरट मारचें पळयल्या मात्र न्ही ताची निमाणी स्थितीगती कसली म्हण तुमकां तुमच्या दोळ्यांनी पळयल्या ती स्थितीगती हांगा आज देवाचें उतर आयकतल्या तूं काय म्हाका आमकां कोणाक कस येवची नाका येवंक नजो तर कितें करीचें देखीन कोलोसेकारांक बरोवन आवस्व 3 वळी एक सांगता न्ही जर तर तुमची दिश्ट सरकार आसा जाल्यार सर्गीच्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां तयार केलो जागो आसा म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळटा जाल्यार ती वळवळनात ती कळवळनात ती कश्टानात ऐका क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात क्रिस्त सांगता जर तर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आनी आसा. सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगता जाल्यार तुमकां कळवळे नात वळवळे नात कंत ना बेजाराय ना जर तर तुमची दिश्ट आसा धरणीर तुमच्या घराचेर तोठाचेर बिजनेसाचेर आनी तुमच्या भुरग्यांचेर बायलेचेर गोवाचेर भांगाराचेर आनी बँक अकाउंटाचेर तुमची दिश्ट आसा जाल्यार कंडेजान कळवळे वळवळे कंत बेजाराय कश्ट तुमकां आसतलेच हो आमचो भाव क्लिपड तुमी जाणात 40 आनी 7 वर्सांत तो बेड्डार आसलो तो सरोन आतां 2 वर्सां जाता तितलीच
7 वर्सां तो पेंगता सकल ताका कांयच बोळ नासतना बेड्डार आसलो. हांव गेलां ताका मेळोंक, ताका ताचे खातीर मागोंक. ताच्या तोंडार परसळ कितें, हांसो कितें. जाल्यार बेड्डार आसल्यार तो जेजू घेवन आसलो, जेजू खाण घेवन आसलो, पवित्र पुस्तक धरनासलो. मात न्ही सकाळ तो सांज मुसार बेड्डार न्हिदोनूच तो देवाचें उतर आयकोन आसलो. आनी तो शांती समाधानाचे मोहर तो मेलो. आज देखून भाव भयणीन झोंपरात आमकां पिडाना, आमी घटमट आमच्या तकलेच्या माथ्या पांयाच्या तळा मुसार आमी भलायकेंत आसाव ना. एक दीस आमकां आमची भलायकी बिगडटली, हर एकल्याक बिगडटली. ते दाळा देवाक उलो मारी नाका. जाकोबाच्या पत्रांत वचून 1:12 कितें सांगता ऐका. जेम्स चॅप्टर 1:12. जेम्स चॅप्टर 1:12. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस तुका कष्ट भाग्यस्त आयिल्ल्या सई. वेळार, पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार, कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भाग्यस्त सई. भाग्यस्त सई. ताची वरोणी ती जातास. वरोणी जातास. आपलो मोग करतेल्यांक देवान बसयलेलो जिवीत असो मुकुट तो मुकुट जोडटलो. मेळटलो ताजो मोग करतल्यांक. देखून आमी म्हणटा कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळ तुजे दिसतावलाय, मेळटलो दैविकाद तुजो गळाय नासता. तुज्या कश्टा वेळार तो बुजयता, पिडे शिड्या वेळार तो बुजयता, तुज्या खंतीन तो बुजयता, तुज्या एकसूरपणान तो बुजयता, तुज्या निरासपणान तो बुजयता. दुसऱ्यांची बुजोवण्याची गरजच तुका पडशिना. तेदा कितें जातलें? हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक, हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. तान येवन आपोवन वयची जाल्यार आमी हांगा आसतनाच आमी ताची सवय आसाचे भाव, ताची जावन आसाची. आमी ताजी आस्त जावन आसाची, ताजी ग्रेस्काय जावन आसाची, आमी ताजें दायज जावन आसाची. तर तो आमकां व्हरूंक येता. संवसारांत आसतना आमी कोणाचें जाल्यार तो आमकां व्हरूंक येना. आपल्या परजेक काल आयकलां तुमी बाबा विक्रमान सांगले उतार माथेवास वंजला वसवर 1:21 मॅथ्यू 1:21. आपल्या परजेक तो सोडयतलो न्ही कोणायकी. ती एक पुताक प्रसूत एका जातली. पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जेजू जाय. म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक कित्याक? तो आपल्या आपल्या परजेक परजेक न्ही आनी कोणाच्या परजेक. त्याच प्रमाणे ताका विश्वासी रावल्यांक तो आपोवन व्हरतलो न्ही आनी कोणाक विश्वासी रावल्यांक. मुखार कितें म्हणटा देवाचें उतर? तो मास्तो व्हड म्हणालो, सोमया तूं खंय वेताय ते आमी नेणाव. देखो हांगाय सभाजान तुमी सोदून येतात वाट जैताची, वाट गिरस्कायची, वाट आनी खंयची संवसाराची. ती वाट सोदून तुमी जेतात जाल्यार खंडीत जावन कश्ट जातात, वळवळतात, कळवळतात. हांगा तोमास विचारता तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? खंयची ती वाट, खंय वताय तूं? जेजून ताका जाप जेजू दिली. संवसाराक आयिल्लो कित्याक? जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो कित्याक? साबार जाणांक कळीत ना. तुका आनी म्हाका सर्गीची वाट दाखोवंक, बापा सशिवेची वाट दाखोवंक तो संवसाराक आयिल्लोच. कोण सर्गात हांव देंवन येला, तो मात सर्गात सोडून गेला वय मू, बाप आसल्या कडेन सोडून गेला वय मू. आयिल्लो कित्याक? तुका आनी म्हाका आमकां बापा सशी वाट वेची वाट दाखोव. पूण जेजू कितें म्हणालो ताका? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, हांवूच ती वाट, सत आनी हांवूच जिवीत. तें सत, हांवूच तें जिवीत. म्हजे- ही वाट तुवें धरल्या, जेजून दाखयली वाट तूं जियेताय चलताय जाल्यार, ह्या जेजून दिले उतार सत म्हूण तूं मानताय जाल्यार, जेजून बसयलें जिवीत तूं जोडताय जाल्यार भाव मयनीनो, ना कळवळे, ना वळवळे, ना कश्ट, ना खंत, ना बेजाराय, ना इराराय, ना एकसुरपण, ना निरासपण, ना सलवणी. वडोली भावान ते उतार कांडिल्लें जुवां सुमांजेला वसवर 16 आनी वळ 20-22. जॉन चॅप्टर 16:20-22. सतच हांव तुमकां सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, तुम्ही सुस्कान सुस्कान रडतेल्यात. ताका वळखता पर्यंत, ताका सत्मानता पर्यंत, ताका जाणा जाता पर्यंत, खंडीत जावन ताजे उतार तुमी स्विकार करता पर्यंत, ताजी वाट तुमकां कळटा पर्यंत, ताणें बसयलें जिवीत तुमी जोडटा पर्यंत तुमी सुस्कारन रडतेल्यात. पूण संवसार तवळ
खुशाल बरीत आसतलो. तुम्ही रडतल्यात आणि त्या कष्टा वेळार, त्या आकांता वेळार, त्या रडण्या वेळार, त्या रुदान्या वेळार, त्या सलोवण्या वेळार, त्या एकसूरपणा वेळार, त्या निरासपणा वेळार तर तुमकां जेजूची वळख जाता ना. संसार आसतलो. तुम्ही दुखेस्त पळय जातेल्यात, तुमच्या कष्टांत कधी बेजार तुम्ही दुखेस्त जातेल्यात, पूण तुमचे दुःख संतोषान जेजू बदलतले. वळखल्या घडये तुमचे दुःख, तुमची पिडा शिडा, तुमचे कष्ट सकड संतोषान बदलतले. संतोषान बदलतले. देखून हांवें तुमकां दाखले दिले म्हज्या एका आकयचे. कश्ट येवन दी, ती पिडा येवन दी, ती आसोन आसले. आमच्या बहिणीचे रेस्ट मसाळदानाचो तुमकां दाखलो दिलो. कितले कश्ट आयल्या रे, संतोषान हांगा आसा. प्रसूतपणाची ती घडी जाल्ल्या उपरांत पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातस संसारात एक मनीस जल्मल्लो म्हणल्यार संतोष. जल्मालो, जिवीत आयले, संतोष. आपणे सोसल्या कष्टाचो तिका उगदास वरना. उडासेना त्याच प्रमाणे जेजू का तेतून कष्ट सोंसता तर तुवें सोंसल्या कश्टाचो कांयच उडास तुका येना. आमी वाचता एक्ट्स चॅप्टर 7 वर्स 55. अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचप 7 वळ 50 आनी 5. स्तेफानाक पात्रयतात, ताजी खूड धमयतात आनी नाश करून उडयतात. पूण ताजी दिश्ट खंय आसा पळया. ऐका, पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरलो सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो असलेलो सर्ग ताका पळयता, दिसलो. देवाची महिमा पळयता, बापाक पळयता, सिंहासनाचे जेजूक उबो आसलो पळयता. ताजी नदर कश्टांचेर न्ही, पात्रांचेर न्ही, ताका नाश करत्या जुदेवांचेर न्ही, ताजी दिश्ट ताका राखोन आसा त्या महिमेच्या मुकुटाचेर. म्हज्या कश्टां आकांता वेळार म्हजी नदर आसली केवळ जेजूचेर. हरी एक दीस हरी एक घडी सकाळी दनपारां सांजेर माद्यान राती निदान आसतना कितल्यो राती म्हजी नदर ताचेर आसली देखून. न्ही संस्थांचेर, न्ही वडिलांचेर, न्ही इश्टांचेर, न्ही म्हज्या कुटुंबाचेर. ताणें म्हाका लागीं केला कित्याक हांवें ताका लागीं केल्लो देखून. मुखार कितें सांगता जेजू? मुजे मारिफात गेल्या शिवाय म्हजे मारिफात. पयलीं आमी जाणा जायचे थंयसर तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दवरलां तें दायज सगळींचें राज. ते जोडी जे जाल्यार ते पावाज जाल्यार एकच वाट. जेजू म्हणटा म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा चरशी वचूंक जायना. जेजू घट्ट धरलाय तर आनी हें तुका सारकें समजालां तर ताका हांवें घट्ट धरला. ती वाट हांव चलतां, तें सत हांव मानून घेता, तें जिवीत हांव जडटां. खंयसर तो आसा थंयसर हांव वचून पावता म्हणलें तुका कळीत आसा जाल्यार तुका भिरांत ना, कळवळे नात, वळवळे नात, कश्ट नात, आकांत ना. तुम्ही म्हाका वळखातात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखातात. बापा सशिवेची वाट म्हणटा ना, हाका वळखता वय वो कोण हाज्या बापा विशयांत उलयता. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोमिया आमकां बाप दाखय. बापाची वळख नातल्यार वडना भावा भयणी. बापाची वळख तुका ना जाल्यार वडना. हांगा जेजू म्हणटा आतां मुखली वळख. जेजू ताका म्हणालो, जेजून ताका म्हळें, फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगात आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना जाणे म्हाका पळयला, जेजूक पळयला, ताणे बापाकी पळयला. जेजू तुवें बापाक पळयला तर बापाक वळखलाय तर बापाक तुवें स्विकार केला तर सत मानलाय तर ना तुका वळवळे कळवळे कंत या बेजारा इरारा या कंची वय कंत या सलवानी. देखून बापाक वळखात आमी कशें जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला. वेळेला जायते सांगला बापाची वळख जेजू शिवाय कोणूच तुका म्हाका आमकां दिना. देखून जेजू सशी हाडूंक जेजू कोणाक तरी धाडटा तुका या म्हाका आमकां. आमी जेजू सशी आयिल्ल्या उपरांत बापा सशी वरचें कोणी तुका आनी म्हाका आमकां जेजू. हें काम सेवकांचें न्ही, आंजांचें न्ही, सांतांचें न्ही, सांतिनेचें न्ही. हें काम तुका आनी म्हाका आमकां बापा सरशी सर्गाक व्हरचें काम जावन आसा जेजूचें. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक. हांवूच येतलो आनी हांव तुमकां म्हज्या सांगात आपण व्हरतलो. मुखार हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा. कित्याक साबार जाणां कळीत ना. बाप आनी पूत एकच म्हणून जायते फुडें आमी आयकलां. कित्याक ते एकच कालच्या शिकवण येता तुमी आयकलां. बापाच्या सारकें संपूर्ण तरां पुता थंय बापातून उब जाला, बापातून तो आयला तोच म्हणटा. देखून हांगा जेजू परत्यान म्हणटा हांव आनी बाप दोगी एकच. आनी हे तू सत म्हणिनाय, तूं सत मानी हांव तुमचे लागीं उलयतां
ती उतरां मुजेस्तकी सां उलयना उलयना बापस मुजे सवे रावून आपले देखून कामां गोड चलयता. मोजी उतार कोणाचे देखून जेजूय म्हणटा तुम्ही हे खाता ती उतरां मुजेस्तकी हांव उलयना बापूच मुजे सयी रावून ती उलयता. हांव बापा सवे आसा आनी बाप मुजे सवे आसा म्हणून हांव सांगता ते तुमी सत म्हणा. बापाचें सारकें स्वरूप सैंब व्यक्तित्व संपूर्ण तरान ताजें थंय आसा. न्हय जाल्यार ही कामां पळोवन पुणी सत म्हणा. देखून ही कामां मुजे ते रावून काम करता कोण जेजू सांगता बापूच काम करता. जायते कडेन सांगला बापूय वावरता तोय वावरता वय मू. देखून जेजू म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणता म्हणटा, तो हांव करता ती कामां करतलो. करतलो तितलेंच तितलेंच न्हय न्हय ताच्या की वर्ती कामां करतलो. कित्याक ती कामां संवसारी कामां न्ही वर्ती कामां करतलो संवसारी कामां न्हय भावा भयणीनो. कशें तो जालो वाट तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक बापा सरशी तो जालो सत ताजें उतार जालें सत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक तो जालें आमकां जिवीत ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गींचें राज जोड दिवंक आमी तीच वाट हेरांक दाखोवंक शकतले हांव तेंच उतार हेरांक कळीत करूंक शकतले हांव मात तेंच जिवीत आमी जोडूलें हेरांकी जोडूंक आमी वाट दाखोवंक शकतले हांव. हें साबार जाणांक कळीत ना. थोडे हांव करची कामां म्हणटा थोडी चिंता अजापा हळू जिजून अजापा केल्ली उदक असलें वायन केलो हांकां उदक असलें वायन करूंक जायना कित्याक म्हणटा तें न्ही अजापा. आत्मीक वाडावळ आत्मीक कितें म्हणटात बापा सरशी लागीं लागीं वचूंक ताका संपूर्ण जाणा जावंक वर्ती कामां तो करतालो. आज भाव भयणीनो अशें बापाची तुका खरी वळख आसा पुताची तुका वळख आसा बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या तूं एकवटात संवसारांत आसतनाच जीवन आसा तर ना कळवळ्ळें ना वळवळें ना कंत ना बेजाराय ना एकसरपण ना निरासपण ना सलवणी ना रडणें रुदान. कित्याक आमी देगेक रावता ताजे सशी येवच्या खातीर तुमी आमकां आमी कित्याक मुखार दवरना ह्या जाग्यार. हें सत जाणा जावन आमच्या हातान पडोवंक नजो म्हण तुमी आनी पडल्यार थोड्या सेवकांच्या द्वारी थोडी अजापां जातात ती सेवकांनी करची न्ही ती जेजून करची न्ही ती सैतानान करची. देखून तो त्या अजापा नंतर वो लोक कोणाक सोदून येता जेजूक सोदून वचना. बाबांनी कालच्या शिकवण्यात सांगलें न्ही की कारां करन बासां करन त्या सेवकाक एक फुडें हांगा हाडन ताणें एकांतो मागण्या जमतेर ताज्या कितें म्हणटा अजापां जाली म्हणून तो लोक मागीर त्या सेवका फाटल्यान सेवकाक सोदून येता. केरळा येता आनी खंय येता तुमी जाणात. देखून आमी कशें जियेचे अशें जियेल्यार आमकां ना कळवळें ना वळवळें ना कंत ना बेजार. आयच्या पयल्या वचपांत न्ही सॉरी आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पयलें आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्रा पासून 2 आनी वळी 1 तावन 10 पर्यंत. वयर कितें पळयलां जीव फातर आनी पवित्र राष्ट्र. जीव पातर जाया पीड आसल्यार तुवें जायची जीव पातर कंत आसल्यार तुवें जायची एक पवित्र राष्ट्र. भावार्थान बरशां पातयेन विश्वासपणान पवित्रपणान भाग्यवंतपणान भरलेलें जीव पातर. आनी कसले जीव पातर जायचे म्हण आतां आमकां आयको मेळटा. देखून खोटेपण दगो कपाटीपण मसर निष्कुचार उलोवणे हे सगळे तुमी खोटेपण सांगा. आसा एक एक सांग खोटेपण खोटेपण तुजें तें आसा तर दगो तुजें तें आसा तर कपाटपण तुजें तें आसा तर मसर तुजें तें आसा तर निष्कुचार उलोवणे तुजें तें आसा तर हे सगळे हें तुमी आसा तर सांगा. तूं कळवळतलो वळवळतलो कश्टतलो आनी पिरंगतलो. पण नितळ मोनाची कितली बागी मॅथ्यू 5:7 कितें म्हणटा वर्स 8 मॅथ्यू 5:8 तुजें मन नितळ आसा ना मोसर ना कापाटपण ना काही निष्कुचार ना काही खोटेपण तुजें मन नितळ तुजें काळीज पवित्रपणी भगेनपणी सांबाळलाय तुजी दीस तुवें सांबाळलाय तुजे उतार तुवें सांबाळलाय तर ऐका नितळ मनाची कितली बागी नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. म्हणजे काकाचें मन कितलें नितळ म्हणलें हांवें पळयलां तिच्या उलोवण्यांत तिच्या सालींत तिच्या बऱ्यापणांत तिच्या कश्टांत जाल्यार तिजें मन नितळ हांवें पळयलां. पूण आनीकलें तें हांवें पळयलां कितलें खोटेपण कितलें अशुद्धपण या कितलें बुरशें या दुस्सोने आनी कितें वायट सवयो. नवेच जल्मल्ल्या बाळकांबरी अपुट्ट आत्मीक दुदाक मात्र तुमी लालया. हांगा आतां 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत देवाची उतार केल्या उपरांत अपुट्ट दूद ना भरसूंक म्हणजे मामान पळय 1 लिटर उदकांत 5 लिटर उदक घाल्या बरें नाही तशें नाही. अपुट्ट दूद कोण बाप अपुट्ट दूद कोण जेजू अपुट्ट दूद कोण पवित्र आत्मा अपुट्ट दूद कोण देवाचे उतार.
देखून ताजो आदार सोदताय आनी मुखार तर ताका लागीं सरा. ताका लागीं सरा. तस्सो तो जिवंत फातर मनशांनी उपकार ना म्हणून काडून उडयलेलो. पळया न्ही मनशाक नाका तो, संवसाराक नाका तो, म्हाका जाय तुका जाय वय तर पूण ताका देवा- लागीं सरा. कितें जाता? पूण देवान मला अधिक म्हूण विचून काडलेलो. देवाक तो मोला अदीक, बापाक तो मोला अदीक. मोवा प्रास गड दुदा प्रास जिवीत दिवसो पातोरतो. सूर्या प्रासड परस जळीत मत्या प्रासड मोला अदीक पातोरतो. ताका लागीं सरा, ताका स्विकार करा. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. हें देवाळ उबार, आत्मीक देवाळ उबारल्यार तुमची नदर कुडीचेर न्ही, तुमची नदर ह्या आत्मीक देवाळाचेर. जीव दिवसो प्रराक आत्मी आनी मनशाची कूड खंयच्या कस एक आत्मीक देवाळ बांदूंक एक जीव फातर तुवें हांवें जायचे. देवाक मानतात तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्त मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जायजय. संवसारांत आसतना लोक घाल याजक न्ही. कसले याजक देवाक मानतात तसले. देवाक मानतात तसली हां. आत्मीक बलिदानां आत्मीक बलिदाना, अर्गां, स्तुती, मातन गायना, भक्तीक गायना, मातन कीर्तना. जेजू क्रिस्त मारिफात भेटोवन दितलो एक. जेजू सांगाता घेवन काल एका बहिणीन म्हाका मॅसेज धाडल्या, फादर प्रेज एंड वर्शीप केदाळ आसा थंय म्हणून. हांवें सांगलें अरे का शुक्र शेनवार आसा 8 ते 9 पर्यंत. थोड्यांक प्रेज एंड वर्शीप मात जाय. भाव भयणी ना आत्मीक देवाळ म्हणजे म्हळ्यार खाली प्रेज एंड वर्शीप मात्र न्ही. उतार म्हळ्यार जेजूचे तुवें आनी हांवें आमचें जिवीत बांदून हाडिचें. तेन्ना आमी जाता आत्मीक देवाळ बांदचें एक जिवे पातोर. पवित्र पुस्तके म्हणटा, पळया सियोनांत हांव दवरता एक मुल्या फातर विचून काडलेलो आनी मला अधिक. आतां तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिनेचो मुल्या पातोर कोणें जायचे? न्ही संस्थ्यान, न्ही सेवकान, न्ही खंयच्या वडिलान, न्ही खंयच्या भाशेन, तुज्या धर्मान. आज 6 जाण सोलवाल्यात कित्याक तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला संस्थो, तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला वडील, तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला सेवक, या तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला जो संवसारी मनीस. तुवें तुज्या जिनेचो मुल्या पातोर जेजूक केलाय तर कोलोसेकारां म्हणल्या पत्रांत 2:6 आनी 7 सांगता, ताचे थंय तुजी पाळां रोमल्यांत तर ऐका. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला. क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला वय तर देखून ताचे सवे जियोंक फुडें ताचे सरा. सवे जिवंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोमून दवरा. देखून ताचे सवे तुमी जियेता जाल्यार कळवळे नात, वळवळे नात. तुमच्या जिणेची पाळां ताचे थंय रोमल्यान जाल्यार कळवळे नात, वळवळे नात, खंत ना, बेजार ना, रडणे ना, रुदान ना, वेळाप ना. तो तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचो मुल्या पातोर जाल्यार खेदिंकच रडणे ना, वेळाप ना. ताचेर पातयेन रावलोलो केदींच लजेक पडचो ना. कोण ताचेर पातयेनी दवरला तो लजेक पडचो ना. तुमकां सत म्हणटल्यांक तो निजाय की मोला अधिक, पूण सत म्हणिना तांकां बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून काड उडयलेलो तस्सो मुल्याचो फातर जालो. देखून जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगाचो, जेजू तो तुमकां मोलादीक जाल्यार आदलाता तसलो फातर तो आं. पडोवंक करता तसली शेळा तो. शेळा अशे उतराक पाळो दिवन सत म्हणिनात ती ह्या फातराक आदलोन पडतात. सत मानिनातली यस पत्र आदळण पडतात. हे सांगल्या बाबान कशें आदलोन पडतात म्हणून. देवाचे उतर तूं स्वीकार करिना जाल्यार, देवाच्या सेवकाक तूं आयकोनी तूं मागीर तें उतर स्वीकार करिना जाल्यार तुमी त्याच पत्राक आदलोन पडतात. हे तांकां देवाचें निर्मणे, हें देवूच निर्मिता. पूण तुमी विचून काडलेली आतां परजा. ऐका, हें तुमी जाणां जाल्यार तुमकां कळवळे नात, वळवळे नात. म्हाका ताणें विसरून काडला. रयाळ याजक हांव एक वर्ग, रायाळ याजक वर्गांत आसा म्हूण तुमकां कळल्यार कळवळे नात. एक पवित्र राष्ट्र. हांव संवसारांत आसतनाच ह्या पवित्र राष्ट्राचो सांदो सिटीजन वारसदार म्हूण कळल्यार तुका कळवळे नात. आनी देवान आपलेंच दायज हांव करून ताचें दायज वर्ते मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां म्हणटा देवाचे उतार कोरिंथीकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत 19 ऐका 1 Corinthians chapter 6:19. हांव ताचें दायज म्हूण कळल्यार ना तुका कळवळे वळवळे खंती ह्या बेजारा. ऐका तुमचे कुडी तुमच्या कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनांत घे. नेनांत गी तसो आत्मो तुमचे ती वस्ती करता न्हय. वय नेंगी देवान ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. दिला नेंगी. तुम्ही तुमचीच आस्त हे न्हय. तुका कळलें जाल्यार हांव म्हजी आस्त न्ही, म्हज्या बापायची आस्त न्ही, हांव कोणाची आस्त?
वर्ते ताची आस्त म्हण तुका कळला वयतल्यार ना कळवळे ना वळवळे कित्याक ताजी आस्त तो सांबाळटा ताचें दायज तो सांबाळटा ताका कळीत आसा कशें सांबाळीचें म्हणून काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या काळोखांत आसले पळय कळवळटात वळवळटात पूण उजवाडाक आयलीं कळवळनात वळवळनात देखून तुमकां पळय कितले दाखले दिलेत पळय देखून तूं पवित्र राष्ट्र विंचून काडलेले परत ताचें दायज म्हण तुका कळीत जालां तर नांत वळवळे कळवळे काळोखातान आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्य तुम्ही गाजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात आदी तुम्ही एक पर्ज न्हय आसल्यात पूण आतां तुम्ही देवाची पर्जा जाल्यात समेच्या हातांत पडल्या वयतर भावन एका काळार आमी संवसाराचे जावन आसले पूण आतां संपूर्ण तरान आमी ताचें दायज देखून ताच्या हातांत आमी पडल्यान देखून ताची पर्जा देखून कांयच भिवंकची गरज ना देखून दायच्या पयल्या वाचपान सांगतात पवित्र आत्म्यान तूं भरलाय तर तूं संवसारीक कामान मेथर जायनाय देवाच्या कामान तूं मेथर जाता देखून तो 7 जण पवित्र आत्म्यान भरलेल्यांक ते विंचतात आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार हर एक तुजी सेवा कितें जाता देवाक मानवाली जाता त्या जाल्यार तुजी दिश्ट संवसाराचेर न्ही देवाक मानवोवच्या हर एका कामाचेर वावराचेर आसता आयका आयच्या पयल्या वाचपांत अपोस्तलाची कृत्यां 6:1-7 7 सेवकाचे नेमकपण हे 7 सेवाक मागीर तुमकां कोण म्हूण कळटलें त्या दिसांनी शिसांचो संको सडत वेतलो आसता ग्रेक भास उलयतले आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मध्ये मनाभेद उठलो दिसपट्टे सेवेंत आपल्या विधवींची लक्ष करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले संवसारीक कामान मेथर जाल्यार अशेंच विधवीक सारकें पळयनात अनाथांक सारकें पळयनात सोशल वर्क समाजा सेवे सारकें करिनात हेंच संवसारीक कामांत ते व्यस्त कितें व्यस्त जातात देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपण तांच्या लागीं म्हळें आमी देवाचे उतार परगट करचे काम कुशेन लोटून जेन्ना आमी देवाचे उतार परगट करचे सोड न्हू संवसाराची कामां करतात आमचे कळवळे वळवळे कश्ट कंते बेजारा इरारे सगळे वाडटले आनी सडटले देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात आसले सांगातच पवित्र आत्म्यान आणि जणवायन भरलेले 7 जण विचून काडा गरजेचें तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय वय तर ती सगळींची जानवाय तुका लाभल्यात न्ही संवसारी जानवाय तुजें खामी देवाक मानवचें जाता पवित्र आत्म्यान भरलेल्या 7 जाणांक ते विंचून काडटात आणि आमी आमचो वेळ मागण्यात आणि देवाचे उतार परगट करच्या कामांत करसी सेवा करूंक की पवित्र आत्मो जाय भावा भयणी न्हू हांगा सेवा करतल्यान ती चित दिजे ह्या उतराक ही आलोचन सगळे जमतेन पसंत जाली तुमकां पसंत जाली म्हणून हांव चिंता हांवें सांगलें आणि तांणी ह्या 7 जणांक विचून काडले आतां 7 जणांक हांगा सेवेंत कितले सुमार 80 जाणां आसात 80+ आतां कांय स्वामी पवित्र आत्म्यान बरोवन दी म्हणून मागया भावार्थान आणि पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक आसात ते नांवान दिल्या स्तेफानाक विंचलो तांकां विंचले 7 जणांक तांणी विंचले हांकां तांणी धर्मदूता मुखार उबे केले धर्मदूतांनी पयले मागणी केले आणि उपरांत तांचे वयर हात दवरले देवाचे उतार आता विस्तारत गेले पण तूं मागण्यांत आसाय तर भाव भयण तूं मागण्यांत आसाय मागणे करताय मागण्याची तुका उर्बा आसा जाल्यार तुका कळवळे नात देखून देवाचे उतार आमी मुखार दवरया देवाच्या उतरा वरवीं आज आमी आनी कितें धैर्यादीक जावया भावार्थांत आमी घट जावया तीच जावया बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत आमी रावया मादनी कसलीच खंत हुस्को नासतना जियोंक देव आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दितलो देखून सदांच तुजो म्हजो आमचो विश्वास बापाचेर आनी जेजूचेर दवरून आमी जियेता जाल्यार वय तसो जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या गरजांत तो आमकां पावतलो एकवटीत दवरतलो उजवाडान चलयतलो मादनी ताजे मारिपात एक दीस आमकां बापा सशीन तो व्हरतलो हेंचो भाग तसो सर पदवेदार देव तुका म्हाका आमकां वय बापाक आनी पुताक सत म्हणून तांच्या एकवटांत रावलेल्या हर एकल्याक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन बापा तुझी आयल्या तुझ्या पाया तळी भुरगीं आमी बापा तुझी आयल्या तुझ्या पाया तळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता कालते पोळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता कालते पोळी म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात जाल्यार जावन तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमानाकडे म्हणणे आमच्या सर्गींच्या भोव मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारी पात तुवें आमकां खरेंच सर्गींची वाट दाखोवन दिल्याय
आनी तुजे तशी येवंक ताजे एकवटांत रावंक ताजे उजवाडान चलोंक तुवें आमकां कृपा जोड दिल्याय देखून त्याच विश्वासपणांत आनी भावार्थांत सदांच आमी रावंक आनी कितें तुका मानवता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस सर्वेस पाव राख आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदुरान सस्नाच्या देवा सर कळ्यानी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी ओंकार म्हणजे उदान ताणें कोड घेतलें तो मौनेस जालो आमच्या खातीर सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें झैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतांनी समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता दरबारांचो सर्वेस पोसलो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुका जय सर्वेस पोरांचे नावी येता ताका जय ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुका जय बापा कर असतो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्यात ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेस घेयात आनी अंतल्यान पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सस्ती कराराचें रगत पत्काच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या फुडें आसा करात बावट तसो गोट परगट जेजू जीवन जाला जेजू बाबा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपण समी भक्ती म्हणून आस करता जिवीत सोंडे सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुवें सेवा करूं तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा अख्खे प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देव परजेस तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ता समे सोडून वळखल्या बावट स्वयं आमचो बावट घट कर कर त्या कोटांत आमी जी शंकर त्याच उजवाडांत आमी साला शंकर त्याच दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनः जिवंतपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त हांव तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्त तुजी दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मेळ सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदानांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कुशी सर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकावी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां मुकोस आनी आमकां तुदाळणेपणां भिवू नाका पूण वायटांतले सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सहताच्या कोठापणांतले वडण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्काच्या आशांतले सहताच्या काळोखाच्या सक्तेंतले सहरितीच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लनविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरवशानत रेखतल्या आमकां तुज्या उदार काकोळतेन सर पातकांतले तूं आमकां सुटयन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुका शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे खुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी तुम्ही आज जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेवक वेता ती आमच्या जट्टी आनी कॅस थाडीन जावं पूण तुज्या काकुळतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकेन वाकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सोरोंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी तुमी आमच्या भितरची म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो आगारा प्रसर सदां काडपाचो मोतयां प्रासर सदां चोलाचो आगारा प्रसर सदां काडपाचो मोतयां प्रासर सदां चोलाचो सूर्य वरदेचो सदां भरसरचो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदां चोगाचो सूर्य वरदेचो सदां भरसरचो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदां चोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो प्रार्थोया बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुवें विंचून काडलाय मात्र एक पवित्र राष्ट्र जावन रयाळ याजक वर्ग जावन विंचून काडलेली फर्ज जावन मात्र आनी काळोखांत आसलेले आमकां उजवाडाक हाड बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटान तुवें आज आमकां दवरलाय तुमी ह्या फुडें सदांच वस एकवट आमी सांबाळूंक ह्या उजवाडांत आमी जियोंक आनी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावन कितें तुका मागीर मारता तेंच बरेपण आदारूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वात वेद देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे गोड